केपेकारां खूब दीस जाल्यात तुमी एक सोशल एक्टिविस्ट आसा। आयज तुमकां हें जे डिक्लेअर जालां जी 3rd डिस्ट्रिक्ट म्हणून तेजेर तुमची कितें रिएक्शन आसा? पळय, जेन्ना जुलयाच्या म्हयन्याक क्वेश्चन तो रेज जालो आमच्या एसेंब्लीक की 3rd डिस्ट्रिक्ट जाता म्हणून, आनी 3rd डिस्ट्रिक्ट करून कुडचड्यार हेडक्वॉर्टर्स करता अशें म्हण आमकां कळ्ळें बरोबर आमी रोखडे सीएमाक वचून मेळ्ळे आनी सीएमाक वचून आमी केपेंच्या बद्दल सांगलें की केपें आमचो एक पयलींच्यान हेडक्वॉर्टर्स पुर्तुगेजाच्या पयलीं पुर्तुगेजाच्या उपरांत सुद्दां कित्याक काय म्हणल्यार हो एक सेंटर काणकोण धारबांदोडा सांगें सगळ्याच हो एक सेंटर आनी जर करता जाल्यार आमकां केपेंच हेडक्वॉर्टर्स दिवचें त्या खातीर आमी एक सीएमा कडेन मागणी केल्ली वचून तेन्नाच तर सीएमान आमचें सगळें आयकलें आनी आपूण ताजेर स्टडी करता अशें म्हूण सांगलें आनी आज आमकां आयकोपाक येयलें की सीएमान केपेंच हेडक्वॉर्टर्स केला 3rd डिस्ट्रिक्ट करून ताका नांव दिलां खुशावती डिस्ट्रिक्ट अशें म्हणून आनी केपें हेडक्वॉर्टर्स अशें म्हूण तेणी आतां फायनलायज केलां आयच्या न्यूजा प्रमाणे तर हांव सीएमाक एप्रिशिएट करता आनी देव बरें करूं म्हणटा की आमचे केपें हेडक्वॉर्टर्स पळय आसा तांणी हें सगळें मान्य केलें आनी 3rd डिस्ट्रिक्ट केपें हेडक्वॉर्टर्स केलें अशें म्हणून हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा.